जाडू नाईक चेअरमॅन आणि संघाचो कॉपरेटिव्ह युनियन संघाचो डायरेक्टर हांव अशें निवेदन करता की जी गोवोरमेंटान जी कामधेनू स्कीम चालू केल्या ती खरोखरच वाखाणण्या सारकी आसा. दरच कामधेनू ही फार्मरांक ताचो खूब बेनिफीट मेळटलें कारण पयलींची कामधेनू आतां कामधेनू खूब फरक आसा. आतां सरकारान डिक्लेअर केल्या त्या प्रमाणे ती जर कामधेनू स्कीम जर आमकां भायर परस्पर जर फार्मरांक घेवन जाय मेळत जाल्यार ती फायदेशीर आसा. एजंटा मार्फत घेवन आमकां तो त्रास जाता कारण एजंटा मार्फत आमकां बरें जनावर घेवंक मेळना. हें जर गोंया भायर आमी जनावर घेतलें तर बरे पद्दतीन आमकां घेवन आमच्या मनपसंती घेवन आनी फार्मरांक तेजे सामकें बेनिफीट तेंचें मेळटलें आनी सरकाराचें हांव अभिनंदन करता की हे तेंच्यांनी स्कीम चालू केल्या आनी हो दूद उत्पादन वाडोवपाचो तेंच्यांनी जो प्रयत्न केला ताका फार्मरांचो हातभार आसा आमी ते लायतले आनी जे तेंची मनोकामना सरकाराचे की दूद वाडोवपाक खंय सरकारान आतां जवळ जवळ तेंच्या मार्केटींग दूद प्रोडक्शन कमी जालां आनी सैमाचें हें धोरण आसा की गोंयान स्वयंपूर्ण दुदान स्वयं करतलो तेची घोशणा आसा. ताका आमचो शेतकऱ्याचो फूल पाठिंबो आसतलो आनी हेच्या फुडें तेन्ना असोच शेतकऱ्याच्या पाठीचेर रावचो आनी शेतकऱ्याचे मागणी आयकून घेवची आनी तेंचे दूद दर वाडयल्या बद्दल कालच तेंच्यांनी डिक्लेअर केलो. काल आमच्यांनी फुड्यान तेंच्यांनी एक एडमिशन घेवन तेंच्यांनी एक सपोर्ट प्राच्या शिवाय गायच्या दुधाचेर 100 रुपया वाड केल्या. ते खरोखरच अभिनंदन तेंचें आमी अभिनंदन करता आनी इतलें जावन म्हाज्या दूध कितलें कमी जालां? दूध कितलें कमी जालां? कितें दूध कमी जालां म्हणटा तुमी कितलें कमी जालां? आमचें ना तेंच्यांनी गायच्या दुधाक 100 रुपया वाडयले. म्हशीच्या घालून तेंच्यांनी दिवंक ना ते करतले. मुख्य अभिनंदन कित्याक करपाक लागले की गायच्या स्किमीचेर वाडयले म्हणून. ओके. आतां पयलीं कितल्यो मेळटाल्यो? पयलीं कितली स्किमीक कितल्यो मेळटाल्यो आमकां? पयलीं दुधाचेर आनी रेट वाडूंक नासलो. 4 वर्सां हांवें पयलीं गोवा डेरी वाडयलो तेच्या उपरांत वाडोवंक ना. फर्स्ट टायम गव्हर्मेंटान वाडयल्या. ना कामधेनू स्कीम म्हणटा पळय न्ही गाय आतां वाडून दिता म्हणल्यार आतां 90 केलें तेंच्यांनी. पयलीं 70 आसलें पर्संटेज. म्हजें नांव रमेश शेटकाडन चेअरमॅन साताद्रे गोवेला. हांव पयलीं सर्वांत प्रथम तुमकां येवकार आनी ह्या जे प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो उद्देश आसा ती कामधेनू स्कीम प्रोक्युअरमेंट आनी सर्वप्रथम आमच्या मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हाका धन्यवाद करता की आमच्या सगळ्या म्हज्या शेतकऱ्याच्या मतीन की आमची जी स्कीम कामधेनू स्कीम पयलीं जी 70,000 आशिल्ली ती 90,000 केली आनी 1 ते 10 गायीक 90% सबसिडी आसा. त्या परस 11 ते 20 ताका 75% सबसिडी आसा. ती पयलीं 75 आशिल्ली मागीर 50 आशिल्ली ही वाड जी जाल्या ती खरोखरच फायदेशीर आसा शेतकऱ्यांक. सेकंडली जी मिल्क प्रोक्युअरमेंट प्रायस आसा तो गायक 100 रुपया आनी जी म्हशीक आसा ती 10 रुपया वाडयल्ली आसा. पयलीं खूब वर्सां वाडोवन आशिल्ली आतां तें केलां आनी तातूंत मुख्यमंत्र्या बरोबरच हांव एनिमल हजबंड्री दोतोर डायरेक्टर ऑफिसर्स मागीर जे गोवा डेरीचे कमिटी ऑफ एडमिनिस्ट्रेटर्स आसा ऑफिसर्स तांचे खूब उल्लेख आनी धन्यवाद करतात. त्या बरोबर हातूंत मेन शेतकरी जे हांचे दोतोरा फाटल्यान लागून ऑफिसरां फाटल्यान लागून तांचें सगळें कॉर्डिनेशन केलें. ते प्रितम पाटील आसा तो मळीक आसा म्हणजे अनंत मळीक म्हणटात तांकां आनी शिवानंद बागे सगळे एकूण सगळे शेतकऱ्यांचे हांव धन्यवाद करता की हो फायदो जो सगळ्या गोंयभर लोकांक वतलो शेतकऱ्यांक वतलो आनी असोच जो मिल्क म्हणजे समृद्ध जावचें गोंय हें जो धंय आसा तें कंप्लीट जातलें अशें हांव अपेक्षा करता आनी खरोखरच ह्या स्किमीचो सगळ्यांनी फायदो घेवचें आनी फुडें वचचें आनी जे अनएम्प्लॉयड यूथ आसा तांच्यांनी हाजेर एटलिस्ट ट्राय करात. फुडें मागीर पळोवया कितें जातलें आनी आपले एक्सपिरियन्स शेअर करचे मागीर हेजी म्हजी अपेक्षा आसा आनी ह्याच फुडें अशेंच कंटिन्यू आमकां सपोर्ट करतले. हे एनिमल हजबंड्री आमची गोवा डेरी आनी मुख्यमंत्री हांची अपेक्षा आसा.
गोवा डेअरीचे दूध 55,000 वयल्यान 40,000 पावला साधारण 35-40. हय. कारण कितें आसतलें आनी आतां जर तुमी पळय कामधेनू योजना म्हणटा ती कितपत तुमचे हे करतले म्हणजे लाभ घेतले? सर पळय कितें आसा हे 45 एक प्रॉब्लम ना, तातूंत खूब प्रॉब्लम्स आसा. तातूंत मदीं आमी जी FMD आयली, मागीर लंपी डिसीज जाली, तातूंत गोरवां हाडूंक मेळ्ळें ना कित्याक बंदी आशिल्ली, ताका तें एक कारण जालें. आनी मदीं मॅनेजमेंट चेंज जालें, बोर्ड आयलो ना, हें सब खूब तातूंत एकट्याक रिस्पॉन्सिबल धरून आमी शकना की आतां जालें तें जालें, जें कितें जालें तें फाटीं उडोवन आमी फुडें पळयचें हो प्रयत्न करुयात. ऍडमिनिस्ट्रेटर रूल आतां फार्मर सगळे क्रॉस करतात असं म्हणटा तुमी? एडमिनिस्ट्रेटर बोर्ड जाय. पळय कायद्यात कितें पडटा, जे कायद्यात आसूं जाय तें सविस्तर जावंक जाता, बोर्ड हे येवंकूच जाय. एडमिनिस्ट्रेटिव्ह इज फॉर अ लिमिटेड पिरियड ऑफ टायम, तांचो कितें टायम दिला तांकां, गव्हर्मेंटान दिला, कोर्टान दिला, वॉट एवर इट इज अकॉर्डिंग टू द रुल्स. तांचो ते कार्यभार हे करून मागीर ते बोर्डाचे ऑटोमॅटिकली ते बोर्डाच्या हातीन वचूंक जाय. सेकंडली कितें आसा, जी आतां परिस्थिती आसा अशें म्हणूंक शकना की आमी ह्याच कारणाक लागून जाल्यार खूब कारणां आसा तातूंत आतां कितें जालें तें जालें, आमी रायट ऑफ करूया किंवा वॉट एवर इट इज, कितें आसा तें करूया आनी फुडें चलुया. नाजाल्यार आमचो फुडाकार अंधारात आसा. जर आमी खंय तरी फुडें बोर्ड स्थापन जावचो दिसता तुमकां? हय, बोर्ड डेफिनेटली स्थापन म्हाका दिसना, डेफिनेटली बोर्ड येतलोच. हातूंत प्रश्न कांयच हें ना. फाल्यां सकाळीं डेमोक्रेसी आसा, जंय कॉपरेटीव युनियन आसा, ताका कॉपरेटीव सगळ्या फार्मरांचो हे गोवा डेअरी म्हणून सगळ्यांचें इलेक्शन जातलें. आयज ना फाल्यां जातलें. एजीएम डिमांड करतलो तुमी? एजीएमान डिमांड करपाची गरजूच ना आमकां, कित्याक तांकां कमिटी ऑफ एडमिनिस्ट्रेटर्स आसा, तांकां लिमिटेड पिरियड आसा. ते इट कॅन बी एक्सटेंड टू सर्टन पिरियड. कळ्ळें न्ही? अकॉर्डिंग टू बायलॉज बीन आसा, इट कॅन बी एक्सटेंड टू सर्टन पिरियड. ताच्या भायर आनी तांकां आनीक जर एक्सटेंशन दिता, बरें काम करता जाल्यार एक्सटेंशन दिवंक शकता किंवा दिवंक शकना. आनी बोर्डान कशें आसा, सगळें संमतीन एजीएम डिसायड करतलीच करतली. ह्या वेवसायान जे आसा हे तरुण वर्गान येवचे अशें मुखार म्हजे प्रत्यक्ष मत एटलिस्ट ट्राय एकदा तरी ट्राय करचें न्ही. खंयचे खंयचे चित्रां काडून हें करून जर प्रॅक्टिकल अनुभव घेयात, एकदा तरी 1-2 एनिमल्स घेयात. आमचे तुमी पळयलें आसतलें की आमच्या प्रत्येक घरान माजरां असतात कितलीं, म्हणल्यार पेट्स असतात वेगळे वेगळे. त्या प्रमाणे एक गाय घेया, 2 घेया, पळय एटलिस्ट तुमकांच फ्रेश दूध मेळटलें घरान. फुडल्या मागीर पळोवया. रिलेटेड टू कॉस्टिंग हें सगळें येतलें सगळ्यांक सदांच बरें आसतलें अशें ना, पूण एक अनुभव घेयात, पळयात कितें जाता तें. आनी म्हाका दिसना एनिमल हजबंड्री ना म्हणटले, दोतोर खंयचेच ना म्हणटले, दे आर व्हेरी हेल्पफूल इन दॅट मॅटर. तुमी एकदा तरी अनुभव घेवचो आनी फुडें मागीर अशेंच जर फायदो जाल्यार तो टिकतलें. जे आमी म्हणटा लुकसाण म्हणटा, आनी ताका कारणच खूब आसा. आपले ओन आयडियाज आसतले, हांव ओन इम्प्लिमेंट केल्यार पळया, लेट्स सी वॉट हॅपन्स म्हणून. त्या प्रमाणे जर तो सक्सेस जालो जाल्यार ते ताळ्यो वाजयतले ना किंवा वॉट एवर इट इज. आसतना तेंकां प्रमोट कित्याक करूं नाका म्हणटा ते तुमी तांकांच विचारचें पडटलें. आसा तांकां बॅकअप कित्याक करूं ना, कळ्ळें? तांकांच विचारचें पडटलें कित्याक लागून करूं ना. आनी हे येवपाची गरज ती आमी एक्चुअली एरियावर विचारतले अशें कितें आसात ते. एग्जामाक आमचो प्रश्न थंय आसता, एग्जामान आमी तेणी सांगलें, पूण हांवें तें आतां तेंच्यांनी करून फुडें घेवंक ना. ती जबाबदारी एडमिनिस्ट्रेटराची जाता. प्रोड्युसर सॅलरी सोसायटी चॅम्पियन सगळ्यांनी वेवस्था जाली, पूण केन्नाच आमकां इन्क्रिमेंट कसलोच आसूंक ना. पयलीच फावटी इतल्या वर्सां उपरांत आमकां इन्क्रिमेंट मेळ्ळो. आनीक हे दोंगात डे बाय डे दूध कमी जायत येता. प्रत्येक सोसायटीन पयल्यार गावता ते कित्याक जाता तें जे कोण कळटा. सो आमचें म्हणणें एकूच, जे येवपाक जो आमकां इन्क्रिमेंट मेळ्ळो, इन्सेंटीव मेळ्ळो, तोच आमचो फायदो. कंपेर टू रेट, दुधाची रेट आनी फिडाची रेट कंपेर केल्यार फार्मराक कांयच उरना. देखूनच दूध मायनस जायत येता. आनी जी आज गामधेन स्कीम जी केल्ली आसा ती जायते वर्सां उपरांत वाडली. आमकां पयलीं 70% आसली, आतां 90 केली, 1 to 10. ही बरी फायद्याची कमाल. म्हळ्यार फिडाचे वाटेन ती आमकां बहुत आवड जाता. गाय घेवपाक सोंप्यो पूण पोसूंक जड. ज्या टायमाक आमचे गाय दूद आसता तेन्ना आमी बरे पद्दतीन तेका दूद फीड घातले. ज्या टायमाक दूद ना
त्या टायमार आमी कशें तांकां वाडोवंक शकता. एक गाय तुमी जे स्किमीची गाय दितात 3.5 वर्सां पोसपाक जाय. 3.5 वर्सां बेगीन घालपाक जायना, तितलें सोंपें ना. गाय सगळो टायम दूद दिना. गाय एक वर्साक 6 ते 7 म्हयने दूद दितली. उरले म्हयने कितें करून तिका पोसपाची तें आमचें हितून आसा. 3.5 वर्सां पोसूंकूच जाय. ती गाय फेल गेली, दुसऱ्या दिसा फेल जावं येता, पाऱ्या फेल जावंक येता, पूण तिका फीड तितलेंच दिवपाक पडटा. तें आमकां तें म्हत्वाचें ना. सो हांव मागता सरकारान जें केलां तें बरें केलां. जो भितर आमचे आनीकूय डिमांड आसात तेय तेणें आयकल्यार आमी म्हाका अशें दिसता साश्टीन आमची सोसायटी टॉप आसा आनी ही टॉपूच धरून आमी पावता. जाल्यार आमचे डिमांड आसा तेय फुलफील करूंक जाय उरले तेय. हे हो केला तर आमी चड आभारी ताचे. आनीक आमचे फार्मराचे फॅमिली आतां इन्क्रिमेंट मेळ्ळा म्हणून अशें खुशी जाले, तोंडार आसो दिसता. नाजाल्यार सदांच फार्मराच्या तोंडाचेच पेमेंट येवंक ना अशें चलता. मिक्स करून घेतली. हय सर, हो प्रॉब्लम पळय, हो प्रॉब्लम आमच्या स्टेटीन ना. हांव अश्योर करून म्हज्यान तरी इतलें आमचो गोंयचो जे शेतकरी तुटकार आसा हो चड असलें कांय करूंक वचना. असो बेजार डेफिनेटली कांय करूं. ताका खबर आसा कितें हें दूद वता कोणाक पिवपाक वता, भुरग्यांक वता अशें म्हणून खबर आसा. तातूंत हो आमचो तरी शेतकऱ्यांक करता हें म्हजी गॅरंटी म्हाका फूल सबंद विश्वास आसा आमचो शेतकऱ्याचो. चडांत चड ऑन अ नेगेटीव एक्सपेक्ट उलया, चडांत चड तो उदक घाल, ताज्या वयर करचो ना. आनी आतां मशिनरी अशी आयल्या की जे आमच्या सोसायटीन मशिनरी इवन 10% जर तूं उदक घाला जाल्यार तें कळटा. ना हांव तेजें म्हणना, प्रोक्युरमेंट कमी आसल्या कारणान गोवा टी भायलें दूद घेता. सो भायलें दुदाक तर हांगासर जेन्ना येता त्या दुदाक कितें अशें ताका लागून आमी तुमकां खबर आसा 2 वर्सां पयलीं ते आमचे 40 lakhs रुपीज घेवन ते PFE मशीन बसयल्लें आसा. तातूंत तें सगळें आढळून येता. वॉटेवर स्टार्च वॉटेवर कितें आसा तें पॅरामिटर्स जे आसा ताजे प्रमाणे ते आढळून येता. आनी म्हाका अपेक्षा आसा ते जर बेसर आसलें जाल्यार पयलींच टँकर इंजेक्ट करताले. हे आमचे गोवन पब्लिकान आनी गोवन लोकांक आमकां तशें एक गोंयकाराक तरी तशें दिवपाक गोवा दिवंक शकना. गोंयकारांच्या दुदान काय तशें आमच्या गोवाडीचे भेसळ येवंक ना. आमी काय आयकून आयकूंक ना. इतके प्रमाणीत शेतकरी आमचे दूध व्यवसाय करतात. पण 2022 साली म्हाका दिसता म्हजेच रेजोल्युशन प्रपोज हांवें केलें की NDDB दिवची. इतली वर्सां जे काळांतरान जे प्रॉब्लम क्रिएट जाल्लो आसा ते मागीर आमी अशें डिसायड केलें. आनी तातूंत आनी चेअरमॅनूय आशिल्ले जे म्हणटाले ओके NDDB 5 वर्सां दिवया. 5 वर्सां तरी कळोवंक लागतली न्हय, म्हणजे वॉट दे कॅन डू एंड वॉट दे कांट डू. तातूंत आमी प्रपोजल मांडिल्लें की 2022 साली तांकां दिवचें. आतां लेट्स सी कितें म्हणटा. म्हजो डेफिनेटली म्हजो कितें म्हजेच प्रपोजल आसा तें प्रपोज केल्लो NDDB दिवचे 5 वर्सां तरी पळोवया. हांच्यानी आतां एडमिनिस्ट्रेटर घाले, बोर्ड घालो, परिस्थिती तीच आसा. लेट्स सी वॉट NDDB डज. दिवन पळोवया तांकां. ताज्या पयलीं आमी कित्याक उलोवया. दिवन 5 वर्सां दी, 5 वर्सां अशेंच वतली. एटलीस्ट लेट्स सी वॉट दे कॅन डू. आनी जर तांची जर न्यू आयडिया जी कितें येता जाल्यार आमकांच फायदेशीर आसा. अल्टिमेटली कोण येतलोच येतलो. 5 वर्सां दिवपाक म्हाका दिसता कांय हरकत ना. तरी म्हजें फूल पाठिंबो आसा. पण हातूंत विरोध करपी आसतले तांचे हें करूया, मागीर रेजोल्युशन घेवया बोर्डान परत जाय जाल्यार. पूण आमचें जर म्हजे तरी मतीन जर तांकां 5 वर्सां दिवपाक हरकत ना.